சும்மா தென் பார்த்தா பொங்கலோ அனி தென் பருத்தி தீன் வர முடியா சூரியா தப்பன் பண்ணல அனி செவ்வளக்க காலு போட்டோ தேவாள செப்பட்டோ நோ மட்டை சாங் பண்ணோ தெத்துவா தேசு பொட்டிலன் போக்குமாறு உடே பாப்பா உங்க மத் மொத்தத்தை ஆட்டா நூப்பு வந்துட்டா அனி இட்லே மூடோ தானே பிரார்த்தையோ గట్లంటే శతపతి దేవాలో నిజాయితీ ఓ మనీసే గీరాపతి ఈ బీస్ట్ దేకో దొంగతల్లో గట్లంటే పొడను అప్పుడు హద్ది పొడు గరా పట్టి గెలో జేసుచే ఒడికి చే సమేస్ అని గలిలే తాం తస పట్ల ఒక నాయకు శ్రీ పోయిస్ ఉపయోగరవు యో సెంటి పొడనస్తో దేవచే ఉత్తరే जी
Amara,
Amen.
Amen.
Să
number 403. Ceni puta ceni povetat pe cenna fu. Amen. Om cha sumya Jesu Christ chi kurpa. Deva sumo. Ani povetrat me se kvot tum che sofe aso. Tum che sofe aso. Christ di pumugaccia bhavano painino tishinsa. Tukestu kutmachano. Avans punarjivan pono, avans civito. Zocon magasat manta, tomora salari, sasna cu cietolo. Pensu, iam ce bâină, mersin bai. Devacea, tarea palo divno, punarjivan punacere, bărbosă dorno, ce listri. Aici de sa, tine devacea utra palo divno tiso atmo devacea atin samar pilloasa. Ami tica adiu smagunku ya adiu templan samleam. Zatr ami yam chabaini cha atmya pasut ma kya diu zatr tici chivaitant astana kaslins kolon kalan astana kasim patkan kilan salyar. Chisu tica pubitra raktant dono nitral kurundi anitika Sărgăsă, mucătă, făvăcără de mănână. E misă ce îmbălidă, de văc mântă de slimbătă un ceac, am ce pat kame, vălcăni e fia. Au pat kin, săr pădvedă te fa, anitum ca băva băinină, măsă gânia văsărân sânta, mână încintă un tânda văsărân, văi ce dărân bără sărân, ave saite pat ca încălian, umăsă aprat, umusă bădă aprat. Iapăsă băgăin sădăan sâmkăr mărie, sâklea devută tăni băgătă, anitum ca băvă băinină, mâchcă tiram ca sârvăs părădă vălăgi, vină tică mântră mântă. Sărpădvedă devăm ce căcutkăr, aniam ce pătkă mbăksunam ca sâsnă ca acivită păfă. Yeah.
सर्पद वेदाधे वामच बापू तुझो पोत मेलो आणि मरणांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी पावार्थान वळखून घेता. ताचे समोर मरण गेल्ल्या आमच्या मिरसेन कोरया आमचे भयणीक ताचे वरवे संतोशान पुनर्जीव जीवन सांग फावो कर म्हूण आमी तुजे लागी मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजो क्रिस्त वरवी तो खरो देव तुजे सुवे पवित्र आत्मेचे आयेकपणान जियेत आणि रास फोट सलयता सस्नच्या सस्न. सांग पावलून रोमागारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावां भयणी न्हू, आमचे मदलो कोणूच आपणा खातीर म्हूण जियेना वा आपणा खातीर म्हूण मरना. आमी जियेता जाल्यार ते सोमया खातीर, आमी मरता जाल्यार ते सोमया खातीर. तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोमयाचींच, कित्याक जिवंत आसलेल्यांचो आनी मेल्ल्यांचो आपूण सोमी जाय जाय म्हूण क्रिस्त मेलो आनी जिवंत उठलो. आमकां समेस्तांक देवाचे निती सदरेवचेर सर्तेक रावंक आसतलें. पवित्र पुस्तकीस बरोवन आसा अशें म्हणटा सर्वेस्पर, हांव जिवंत देव हर एकलो म्हजे उचीर दिंब्यांनी सरपडतलो आनी हर एकलो आपलो ताळो उबान देवाक वाकणतलो. तर आमी हर एकल्यान देवाक आपआपलें लेख दिवचें पडतलें. देवाचें उतर हें. जीवन ताजा
Sărvespăr tumce iso veiaso, Mateva formani, Jesu Christ ce șubuvartha, Tiaveli, Jesu manalo, Bapa, sarga sumsara chadenia, Zantia ani buddhva tathavano lipon dovolelio, Yo singti, lanang tve ugda beke lekatir, आउं तुका अर गांधीता वही बापा तशेंकुरों को तुका बोरे दिसले मजे बापान सर्व वस्तु मजे आदेन दिलियात पुन बापा शिवाय पुताक कोनुं सुवल काना अनि पुता शिवाय अनि जका पुतान उकडा पेंकुरों को खुशी वेलिया ताजे शिवाय बापा की कोनुं सुवल काना Eia, moje sârșii, sumeistă tumi căste tălianu, ani văzăn văvăi tălianu, ani hau tumka vișeu titolu. Moje zu tumcea khandar gheia, ani moje lăcce șica, kitiak hau bolia ani kaltia kal zasu. Ani tumka samadhan mel tăle, kitiak moje zu văvung sulab, moje voce halu. देवाचे उतार हे वगने दुखा क्रिस्ता पुनर्जीवंत क्रिस्त ते मोघाळ भवनो आणि बहिणीनो आणि दुखेस्त कुटुंबाचानो आमचे बहीण मिरसेन बाई आज कालच्या दिसा व संसार सणोनो देवाच्या राजाक ती पाटी गेल्या देवाच्या कृपेनस ती या संसाराक आयली आणि त्याच्या आदेशाखाल कालच्या दिसा ती पाटी गेल्या म्हणयेत आमचं भावार्थ आणि आमचं बरवसो जावन असा तो पुन्हा जिवंत जल्लो ख्रिस्त त्याच्या पुन्हा जिवंतपणे आम्ही बरवसतव तर खंडित जाऊन आमची बहीण खंडित जाऊन पुन्हा जिवंत जातेली मुगा छाबोन आणि बहिणीनो जीवित म्हणत असताना तैसर जीवान असा व जनान असा उपरांत मोरणी असा आणि त्याच्या मध्ये असचे जीवन आणि खंच्या रीतीन आम्ही ते जी येता म्हणले हर एकल्याक देवान आपापले थांकी प्रमाणे थालंता देऊनगी आशीर्वाद देऊनगी आमकां आधार दिला तस प्रमाणे आमची बहीण जियेली या संसारांत बरें करून खंडीत जावन तिणें प्रयत्न केल्या आपल्या जिवितांत देखुनूच आज आमी पळयता सबार जण हांगा आसात कुटुंबदार आसात कित्याक तिच्या जिवितांत तिणें केल्ल्या बऱ्या कामा खातीर देखुनूच आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें सां पावलो म्हणटा आमी जियेल्या रे मेल्या रे सोम्या जिन्स आमी जियेत आसतना जें कितें करता सोम्य खातीर करता ताच्या आदारानच आमी करता मरण उपरांत आमी ताचे जाता कित्याक आमी ताच्या संगी आसता देखुनूच सां पौलान सांगचे उतरां स्वस्थ रितीन आज आमच्या बहिणीक लागू जातात ते जिवितांत आसतना सोम्या लागींच आसली आनी तशेंच मेल्यारी आज जेजू संगी आसा एक नव वार्दीक भयर येणार अशें म्हणटा आमच्या जिवितांत तीन घरां आसात खंय एक पहिले आमचेच घर सकळांकी आसा आमी थंयसर वाडता दैवीक जे जें कितें आमकां दैहीक आमच्या कुडीक जाय थंयसर मेळटा आनी तशेंच दुसरें घर जावन आसा इस इगर्ज म्हण येत येस इगर्जेक आमी येता देवाक भेटता आनी जें कितें आमकां आत्मीक वाडावळेक जाय तें सकळ मेळटा आनी तशेंच तिसरें घर जावन आसा तें सर्गींचें घर खंडीत जावन आमची बहीण पयलें घर मेळिल्लें तिका
दुसरे लाभला हंगासर आयिल्ली मी सांदभागीत ही झाल्या सक्रमेंतीने घेतल्यात आणि आज कंडी जाऊन तिसरे घरी तिका फावो झाला ते जाऊन असा सर्गेचे राज हेच्या वांजलांत जेजू स्वस्त रितीन सांगता जे कोण कष्टार आसात वजन ओवन आसात हे ह्या म्हजे सरशी हांव तुमकां विशेव दिता म्हणटा आमची भयण अखरेचे कडेन इल्ली कश्ट आली कंडी जावन देवाक भोगलें कोण ना पुरो तुवें भोगल्ले कश्ट आतां तूं म्हजे संगी ये म्हजे सरसी ये मुगाच्या कुटुंबा धरणो कंडी जावन तुमकां दूख भोगता वय आमची माय आमची भयण आमची आकय आमची मौशी सरल्या ती देवा दिन सरल्या वय कंडी जावन तुमकां दूख भोगता पूण म्हाका हें उडास जाता जेन्ना म्हजो सुपप्पा सरताना एका पात्रापान म्हणलें रडनाकात कित्याक आज तुमचो पप्पा वा तुमची माय देवाक लागीं आसा देवाक ती लागीं आसा म्हणटा आसतना जें कितें तुमी मागतात देवा लागीं मागोवन तिमकां तुमकां ती धाडटली आस्थावन तिचे लागीं आमी मागयेत तिचे लागीं आमी विनंती करियेत आनी जे मागणी आमकां आसात तिचे लागीं मागल्यार कंडी जावन आशिर्वादाचे रुपान ती जेजू मारिफात मागोवन धाडटली तिकोण सुवांजळांत आमी आयकात हांव सांपावलो म्हणटा म्हजे धांव हांव धांवलां म्हजे झूज हांव झुजलां आनी आतां नितीवंतपणाचो तो मुकूट स्विकार करूंक आनी तशेंच नितीवंतपणाचो तो सोमी म्हाका दिता तो मुकूट स्विकार करूंक हांव आयती आसा आमची खंडीत भयण तिची धांव ती धांवल्या भावार्थ तिणें सांबाळला मात्र न्ही हेरांक ही भावार्थ तिणें पासारला आपल्याच भुरग्यां बळांक आनी देखून खंडीत जावन सरकार हजार तिका तो नितीवंतपणाचो मुकूट मेळटलोच म्हणटा आसतना मोगाच्या भोवनांनी भयणीनो हर एक मोर्न आमा सर्वांकी एक आपोवण दिता आमचे जिवीत आमी खंयच्या रितीन आमी जियेचे म्हणून आमी जियेत आसतना आमी थोडे फावटी कांय केअर करिना पूण आज एक मोर्न म्हणटा आसतना आमकांय उगडा सकता आमी मेल्यार फाल्यां सकाळीं कितें करीचें मोगाळ भोवन आनी भयणीनो जें कितें आमच्या जिवितांत जाता बरें करूंक आमी प्रयत्न करया आमी मेल्यारी जियेल्यार क्रिस्ताचें कशें जावचें म्हळ्यार जेन्ना आमी बरें करता खंडीत जावन आनीक चार जाणांच्या मतींत आमी उगडासांत आसता तिणें बरें केल्लें आमच्या मायेचें घर हांगास मोड्यांत्यार आमी आबा करीत आसतना पयल्लें आमी वेचें आसलें मिरसेन बायेकर तांगेर तावणूच आमी आबा करताल्या खंडी जावन आमी ल्हानतावण आसतनाच आमी तांगेर जेवन वा खेळोवन रावोवन तें तावन आमी आबा करताल्या खंडी जावन आमकांय दूख भोगता ही आमची मोगाळ आकय आज ना पूण खंडी जावन आमचो परवस जावन आसा जेजू क्रिस्त तूं खंडी जावन आमच्या भयणीक सर्गेचें दायज वो करतलो आमेन सगळे मी उभे रावया सर आमची मागणी सर्गींच्या बापा मुखार आमी दवरया सभेच्या मुखेल्यांनी देवपजेक आम्हा जिवितासो बरोबर शिकोवंक तांकां तुजी कृपा दी म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या गांवच्या फुडाऱ्यांनी मनशा जिविताचे मोल उखल दर सर्वांक संतोशान जियोंक आदार दी म्हण मागता देवा दिन जाल्ले आमच्या मायक ससन विशेव आणि ह्या मायच्या मोर्ना ताईं दुखे जाल्ल्या तिच्या भुरग्यांक तशेंच तिच्या कुटुंबाच्यांक बसवंत दी म्हण मागता मोर्नाचे तणीर आसलेल्यांक सवकसाय आनी भिडे शिडन आसलेल्यांक भरोसो दी म्हण मागता क्रिस्तांतल्यान जीण येसो शेवट आसा म्हणले सत आमच्या युवा जनांगाक समजून ते परी जिवंक तुजो आदार दे म्हण मागता
प्रतिवन बापा ही आमची थोडी मागणी तुझ्या पायांतळा दवरल्यांत ही आमच्या भयणीक मिरसेन खोरयाक सर्गींची दारां उघड आनी तिका सर्गींचो मुखट तूं तिका दी म्हूण तुजे लागीं मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. पान नंबर 415. आनी तुमचे बलिदान सर्पद विदा ते बापा मन ततसने सामुन माखाते सर्विस प्रम छाखन वड़या बापा तुझा सकर ने मिर्सने चे सर्विने पसो आमी तुका ये बलिदान समर्पित हां जिसु का प्रसड वंदार मुन्तिने या संस्रान मनुन गेतलं तोर तो तिका दयाळ म्हूण सुबेदार कसो आतां मेळो म्हूण नम्रतेन आमी तुजे लागीं मागतां तियास क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसूं आमची काळसां उबारुया. सर्वेस पर आमच्या ते फाक्तीन वसूया सर्वेस पर पवित्र बापा सर्पद वेदर आणि सस्नच्या देवा सर्व खणी आणि सथई जिसु क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वसूंक फाफू वो कैदनी देसो आनी आमच्या फायद्यासो मरण आमच्या पातकां फावो जाल्लें शिक्षण तरी तुजे कणवडे चेतना पातकाक लागून मरणाच्या घसाक आमी संपडटां तेदना जेसो क्रिस्तच्या सैथान आमचे सर्वण सन्या देखून ताच्या संगतान ह्या जिवीताक तूं आमकां आपयताय या पसो देवदतानी भक्ता संगाथी प्रीतमे निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Oh,
बापा खरस तुम पवित्र तुम सगळे अपवित्रपणाचे सर तुझ्या अपवित्र आत्म्या दडणे देणे पवित्र म्हणून आम्ही मागता जाऊं ती आमकां आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपले कुशेन कष्ट मरण ससंक वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वसून तो म्हटलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आणि म्हळें ओ तुम्ही समेस्त घेयात आणि खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची परेच वंशतस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वस ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी अंतने पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी करारचे रगत पातकचे बक्ष निमेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत ते वारावतले हे म्हज्या उगडा साप करात वट सुकुट परख ठूया जेज तुझे मर आम्ही जेजूच्या मरण आसनी पुनर्जीवन पनसमी भक्तीपणी उगदास करता आनी वो जिवीत आसवंड आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्त पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अग्यप्र तुम्ही सर्वेस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेसूक दास कर आणि फ्रान्सीस आमच्या बगेन बापा पेटा पावल आमच्या गोवळी बापा आणि सगळे याज की वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडे सर्वेस्परा तुझ्या साकरनी मेरसेन कोऱ्याची काकूळ कर तिका या संवसारांतली तुवें आपोवन मेली जशी पवित्र स्नानावी जेज बराबर ती मेली तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन सांव भगवानचे इसपोती भगवान दर आणि सर काळे भगवान मुलांच्या सगळ्या भक्तां मुळाव सस्ताच्या सुखार आमकां वाचो दी ताज्या सगळता तुजी महिमा गो आमकां फावो कर जेजू ख्रिस्ता तुज्या पदा वरवीं तियास जेजू वरवीं तियास जेजू सगळता थियास जेसुताय पवित्रात्म्याच्या एक पुना सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान तरून ताणें शिकयल्लें प्राप्त धीर घेवन मनोव्या आकांतांतली वाठय सोमियाचे सो क्रिस्ता तुवें तुज्या आदर दिता म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या अभवर्तचे दिश्ट कर आनी तुजे खुशे परमणी तिका शांती दिन एक वटान सांबाळ तुजी येता निराश फुट सलयता ससनच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो एकमेकाक शांती दिव्या देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढलेले आमचे कृत देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढलेले आमचे कृत देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढलेले देवाची शिळी संसाराचे पाप काढतात शिळेच्या जीवनाक पयलेली आम्ही सगळी सुपाखी पान नंबर 142 आमच्या संसाराच्या पयन वेळार तुझ्या पुताचे मास आनी रगत आमच्या वाटेचे जेवण सांग तुवें दिले तर ह्या पवे जेवणांत तुवें पसरलेले आमचे भयणी मेरसीन कोरया सस्नाच्या जेवणाक आतां बसय म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नाफी निमाने अर्पण आनी विदय
Melia kudik mati eklaun sokai do bawar tace sali permane parthana. Dunia dewa kwishwasun prathmya. Yam cha bhinichi mesin kuriachi. Ami mati eklai taunti vinashikur. Sirvis parbakta chavargan punarchivan ponan. Avinashikurum. Aniti so atmo bhagavanta cha samyant medum. Ese murna cha sadan toni patka cha fasan lo sutun. Bapa lagira si saunu, boria gole cha kandiar sasnik raya cha parivaran, nirantari vai bhavani bhagavanta so sangatika favosam. Daikan basya, moga cha pavana ne painino, kamisa cha pali dan betelya, deva cha utra charni altelya, ani sa petoni kila surya sa kamso hangup karba urta. Deva din mersin curea cea atmea că șrută în cele magungu, ani cut mădără încă buzăvan patungu mucareta vadea sosu sando, Vincent Moras. Aru, Savirdom Bainura, Nalvatedu, Ishvent, Mogor Nadan Zalmata, Sufti clase mânăsără, Shikap Shikonu, Avui bapai sangi krishi chen kham karta. Prayek pautana ganada bittuccha kamil koreya lagi aru aidu savirdomainura arvataidu ishvent lagnazata. Lagna jivita che fold saunu satzana burgyan che dene tanka lapta. Garant duple gai kust aslari burgyan che shikapo Tanso fudar ruta karchak ti vavurtat. Ashe astana pati che auchit moran pauta ani mersin koreya sard kastak sampadata. Sat zana burgyanso fudar tiche mukha rasullo zalyana. Krishi cha kamakti lagta. Dis ani rat mallepuri kam karna. Burgyanso shikap diunchakti vavurta. Ticha kastancha velare. Dev asa kumo kurtalo munano. Tine sanche asille. Tine ticha dogan duvank. Jizucha shetant vavurchak. Karmelit melant dille asa. Ekdu sister Jyoti Bombent tainsare vavur kartatar. Ani ekdu Sister Lavina, Nagpurant, Tainsarti, Sumyacha, Shetant, Vavurta. Mersin Kureyak, Satzana, Natra, Sat. Jivit, Devache, Dene, Zavnasa. Sumar, 76 Vursanche, Jivit, Mersin Kureyak, Labulleasa. Povitra Pustak, Munta. Pramanik, Munshanso, Atmo, Devacha, Hatanta, Sat. Kudu nazata tari atmo sasnak jieta. Sasnacha jivitak amchi baina fudengelya. Devadin mersin koreya lana jivachi sutsudit vavrachi kadak utran ulonchi kutma daranso mogasli vekti sadi kasti jiviti chasle. Patlya Tin char varsan taunu tici balai ki buri nastana ti sard kastali ani ya velar ticha sakkad putani duvani sunani zavyana tashens natrani tici buri karna sakri kelli ani tika buro sangat tani dille asa ani mukar mersin koreya amka yek ugdas matra tari burgyank Tice kasti jivit ek dek zavna sa. Mersin koreya cha burgyano ani kutma darano. Jizusu tumka burvoso punarchuvan panaso. Sasnak tache tein jiyonso. Sargin cha razan bapa cha gara parat sangata melso. Devak rup rup paleunso. Zaitaso mukut zorso. Adev sammanta amcha baine. Ani matta sasnaso vishev tikadi sasnaso vishev antar prakas ticher pankondi ani samadane ti vishev givundi amen upkar atovnichi donu utra
मिर्सिन करो ये अच्छा यत मैं कंगा सर मिसचे बलिदान बेटे इल्ले कुट माचेस काशा पद्रा बसात फादर साइमन फादर मेलविन फादर रोनाल्ड अने फादर राजेश हंका कुट मातर पेन देव बरे करो मंडा तशेंस फिर गज विगर सहायक विगर बापांग प्रिंसिपल बापांग देव बरे करो तशेंस मस्तुदना धर्म बहिनो कुट माचेर मुगदो नंगा सर आईल्यान तुम काय कुट मातर पेन देव बरे करो वडेच्या गुरुकाराक आणि सर्व सैरदेरांक हंगासर आयिल्ल्याक कोट मातर पेन देव बरें करूं म्हणटा Sari, ek mero
मोसो दुखा लाले ताये देवा पोमी तंबाचे सुवात आवे था इवाचा गरा Oh, my God.
आमच्या बहिणीक या जिवितांतले आपणा सरशी देवान पयले देखून मातयेची केली तिची कूड आम्ही मातयेक लायता, पण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवंत जालो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपल्या कुडे सारखी अविनाशी करतलो. देखून आमच्या बहिणीक सोमियाच्या आदीन करूया. सोमिया आपल्या शांतीन तिका वेगू आणि निमाणे दिसा तिची कूड पुनर्जिवंत करू. आमच्या बहिणी पासून आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्त लागी आम्ही प्रार्थुया. ताणें म्हळें, हांव पुनर्जिवंतपणान जिवेत, म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यारय जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सत म्हणटा तो सस्नाक मरचो ना. लाजराच्या फोंडांत उमटलो इसुम्या, आमची दुखां पुसून काड. तुवें मेल्ल्या जिवंत केलाय आमच्या भयणीक सस्नीक जिवीत दी. आपणें पाप वडलेल्या स्वभाव तुवें सर्ग बासयलोय आमच्या भयणीक तुज्या राजांत घे. आमच्या भयणीक पोवे सावन नितळ केले आनी पोवे तेलान तिचे मोग मारली. तुज्या भगवंताच्या जोम्यान तिका एकठांय. आमच्या भयणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसलाय. तिका तुज्या सगळींच्या जेवणाक बसय. आमच्या भयणीच्या मग्नवी आम्ही दुखे सल्या. भावार्थाच्या बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या बुभोशान आमकां देव दी. जेजून शिकयले मागणे सांगात आमी म्हणया. सर्वेस्परा आम्ही तुझे लागी प्राप्त तुझ्या मेल्ल्या सकरणेची काकूळ कर. आपल्या करण्याची शिक्षा तिका दिवं नाका. कित्याक तुजे कशी पळोवं तिका मन आसलें. खरें बवार्थान हांगा तिका बवार्थ एक पटयलो. त्याच परे तुज्या काकूळ देव सर्गीच्या देवदूताच्या वरान तिका स्वागत म्हणू. क्रिस्त आमच्या स्मिया वरवीं देवा तूं भक्ती बरयत मागण्या कान दिताय. आज भक्ती निकेपल्या ह्या तुज्या सकरणीक मेडसीन करया. मिन्स केल्या सांगात आज सर्गीच्या सुखान वांचो लाभय. क्रिस्त आमच्या सुनिया वरवीं सस्न सविश्व Oh.
Thank you.